झाल्या कशी असतली काय फक्त लोकोत्सवाकूच न्ही पण जे हे लोकसंगीत आसा ते टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान त्याचबरोबर फिल्मांतल्या माध्यमांतल्यान आमच्या लायफान आयला आणि आमच्या ओठांचेर ही गीतां सामकी रुळिल्लीं आसा. गॅस करूंक शकता खंयचें तें? मुखार येता मांगणियार संगीत राजस्थानच्यान. जोरान टाळयो मारून तांचे स्वागत करचे आणि मायक चेक करता म्हणसर आमी परत एकदा हांगा चेक करया. हांगा खुर्च्यो थोड्यो एम्प्टी आसा, थंय मदीं खुर्च्यो एम्प्टी आसा, फाटल्यान आमचे प्रेक्षक उबे आसा. तांकां रिक्वेस्ट करता की मुखा वयल्यान. सर आयज तुमी लोकोत्सव अटेंड केल्ले तो कितें सांगचे दिसता सर? इट्स अ नायस इव्हेंट, बरो इव्हेंट. आख्या गोंयकारांक म्हाका एडवांटेज दिता इन शोईंग जेंकां स्पेशली पीपल हू कांट गो. दिस इज अ गुड थिंग. प्लस इवन द फंक्शन अशा वेस्ट झोन कावन्सील तुगेले बरें तेयी पासून पार्टिसिपेशन करून आर्टिस्ट धाडटाय. नायस थिंग. आय थिंक पीपल शूड कम एंड सी वॉट इट इज. एखादी कितें इन्वॉल्वमेंट कितें घेवपाक मेळटा जाल्यार सादी वस्त घेवची. तर तुम्ही हांगा प्रेझेंट आहात तर तुम्ही पळयल्ले आहात कितें सांगचे दिसता? गोंय सरकाराच्या कला आनी सांस्कृतीक खात्यान जो भार घेतलेलो आसा आनी इतलो मोठो लोकोत्सव गोंयान आमच्या आयोजन करता, ताका लागून हांव पयल्यान पयलीं गोंय सरकाराच्या कला आनी सांस्कृतीक खात्याक जे डायरेक्टर आसा त्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आयज इतलो बरो स्टेट लेवल आनी नॅशनल लेवल जो इव्हेंट जाता तितून वेगवेगळ्या कलाकारांक स्कोप मेळटा आपले कला प्रदर्शन करपाक. मागीर ती आपली नेटिव्ह तेंची भाशा आसूं किंवा तेंचे ते कल्चर आसूं किंवा तेंचे आर्ट आसूं, डान्स आसूं, म्युजीक आसूं, सिंगींग आसूं, हे सगळ्यांचे एकत्रीत अशें जे आमकां हांगासर संग्रहीत अशें जे चित्र पळोवपाक मेळटा. आमकां बसल्या बसल्या सगळ्या गोंयकारांक आमच्या पूर्ण भारताची जी संस्कृती आहा ती ह्या मळाचेर दिश्टी पडटा. आयज हेका लागून चडांत चड स्पेसिफीक अशें जे हे चित्र भारत देशाचे उबें जाता ताका लागून हांव मना काळजांतसून तांचें अभिनंदन करता. तशेंच इतर जे आर्टिजन आसा जे आपले आर्ट मळाचेर जे वेगवेगळे आयटम करून हांगासर हाडटा फॉर सेल आनी ह्या आमच्या गोंयकारांक जे मेळटा हे असो सेल आमकां आनी खंय मेळना. हेका लागूनय हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी अ प्लॅटफॉर्म विच इज गिवन बाय अवर government. I congratulate our government for giving us such a great event.